लिसन तू आमदाराचें हांव लिसन केलं How you going like that? You पुढे वचपाचे बंद कर आमका फाटी सांगता How have you come without? रिपोर्ट भरून We will sign. Show us the report. Not let you go. All of you are coming. Come here. Stop, block the road. He's running. Come here. Block the car. Let it come. Come now, all of you. कशें आसा आयज हे टीसीबीचे ऑफिसर जे येता इन्स्पेक्शनाक हे पळयता लोकांक पळोवन जेन्ना हे परमिशन दिता तेन्ना हेंकां बिंदास परमिशन दिता ते म्हणटा काय ना सगळें क्लियर आसा म्हणून आयज हांगा कलवट घालपाक तेंच्यांनी परमिशन दिला जेन्ना लोकांचें ऑब्जेक्शन आसा दोन वर्सां जालीं खंय आनी 39 डेचेर तेंच्यांनी त्या प्रपोजलाक तेंच्यांनी अप्रुवल दिल्लें आसा आनी हो ऑफिसर तेणें रिपोर्ट करूना काय करूना फक्त मेजर केलें आनी आपलो पळयता तेणें खरें म्हणल्यार जेन्ना सायड इन्स्पेक्शन येता सरपंचाची सिग्नेचर घेवंक जाय कित्याक सरपंच आसा बाकीचे पंच मेंबर आसा लोकल पंच मेंबर की हांगा येवन तेणें इन्स्पेक्शन केलां म्हणून पण आतां तो पळयता तेका जेन्ना क्वेश्चन्स विचारले तेका क्वेश्चन आन्सर करपाक जायना तो म्हणटा आपणाक ऑफिसरान सांगला हांगा वचून यो म्हणून म्हटल्यार तुमी कितें हांगा टायमपास करपाक येयल्या फक्त तुमची हांगा येवन टायमपास करतले लोकां फुड्यान तोंड दाखयल्यान वयतले ही मूद काय रसम चालू आसा एवरी टाइम हे डिपार्टमेंट अशें करतात मिनिस्टर विश्वेश राणे जेणे परमिशन ग्रांट केल्ली आसा हो मिनिस्टरान येवन पळोवपाक जाय सायटीचेर तो व्हडले व्हडले म्हणटा एनटीझेड आनी कसले व्हडली व्हडली भाशणां दिता पळय हांगा येवन पळय ती सगळीं झाडां आसा व्हडली व्हडली झाडां आसा व्हडली व्हडली झाडां आसा ही व्हडली व्हडली झाडां तेंच्यांनी थंय तेंच्यांनी लँड यूज चेंज दवरला आनी खंयच्या आदाराचेर हें केला हांगा उदक भरता रस्तो भरता उदकाक व्हॅल्यू असतो ना सरपंचाची सायन ना कोणाची सायन ना व्हॅल्यू असतो ना कोर्टान फाल्यां कोर्ट विल नॉट रेकॉग्नाइज डेप्युटी टाउन प्लॅनर हॅज नॉट कम विथ हिम कोर्ट हॅज डायरेक्ट डेप्युटी टाउन प्लॅनर टू कम विथ हिम वाय डेप्युटी टाउन प्लॅनर हॅज सेंड हिम मेडी मार स्केप कोर्ट वाय डेप्युटी टाउन प्लॅनर हांगसर ना परमिशन सॉली दितात ते भितर आनी हांगसर कित्याक ना डेप्युटी टाउन प्लॅनर जे म्हणटा पळय हेच्या पयलीं असोच करता आनी आतां परत केला हेंच्यांनी टीसीबी बोर्डाक अप्रुवल दिता पास करता खंयच्या आदाराचेर पास करता टीसीबी बोर्डाक घालून अप्रुवल एवरी टाइम हे टीसीबी बोर्डाचेर सगळे गोंयभरान हेंच्यांनी पास केल्ले आसा विथआउट नोईंग द फॅक्ट्स त्या बोर्डान कलेक्टर असता त्या बोर्डान DDW असता त्या बोर्डान WID असता हे सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल त्या बोर्डान असता अलॉंग विथ द मिनिस्टर्स खंयच्या आदाराचेर केला सिंपल आसा तूं इन्स्पेक्शन सारकें कंडक्ट कर आनी आमकां डॉक्युमेंट दाखय खंयच्या आदाराचेर तुमी परमिशन दिला तो डॉक्युमेंट दाखोवपाकूच रेडी ना ताका सांगलें आमी प्लॅन दाखया म्हणून हे खंयच्या आदाराचेर तुवें दिला तो कित्याक कितेंय दितलो ना ताका कॉन्क्रीट प्लॅन आसपाक जाय आनी दॅट प्लॅन हॅज टू बी अप्रूव्ड by the department. He is saying that I am not liable to show the plan. आमकां दाखोवपाक ना म्हणटा आता तो येवन केला कितें केलें तो येवन टायमपास केला हांगा टेप लायल्या गेला काय उलोवपाकूय रेडी ना धांवता पळोवपाक रावला बसता भितून आतां फोनाचेर उलयता अरे सिंपल कितें आसा जेन्ना तुमी लोकांक विश्वासान घेयनासतना तुमी हाडपाक सोदता तेन्ना अशेंच जातलें लोक भायर सरतले तुमकां दिसलें आसतलें गोंय तुमी काबार करपाक उठल्या गोंय आमी काबार करपाक दिवपाचें ना एडमिनिस्ट्रेशन जे आयज कॉलेप्स जाला हें कळटा तेणेन सारकें आसा नाल्यार तेणें आन्सर करपाचें तेणेन सगळे डॉक्युमेंट दाखोवपाचे बाबा हें आमी कायद्या अनुसार दिल्लें आसा म्हणून कशें दिलें तें ताका कळोंक जाय न्हू तुमकां एवरी टायम कोर्टान लोकांक वचचें पडटा म्हणल्यार कितें टॅक्स पेयर पयशे आमी लोकल जे आसा ते एकटे जावन कोर्टान वचपाचें एवरी टायम सरकार कितें करता हे गोंय विकूंक म्हटल्या हे आता कोणाच्या दबावाचेर राहता डेफिनेटली मिनिस्टराच्या दबावाचेर मिनिस्टर विश्वेश राणेच्या दबावाचेर हे जाला ना तेणें स्टेटमेंट काडलो एक मिनट तेणें स्टेटमेंट काडचो मिनिस्टर विश्वेश राणे टीसीबी मिनिस्टरान की हें जें केलां तें सारकें आसा म्हणून आसा नाल्यार दाखोवचें डॉक्युमेंट दाखोवचें सारकें तुमी WIDन परमिशन दिलें कशें खंयच्या आदाराचेर परमिशन दिलें हांगा जेन्ना उदक भरता सगळे प्रेशराचेर चल्ला हांगा प्रेशर ब्लास्ट जातलो लोक उगिना डेफिनेट मिनिस्टर आसतलो कित्याक मिनिस्टरान अप्रुवल दिला 39 हे आख्खे गोंयभरान तेंच्यान अप्रुवल दिला कोट्यांनी लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ती लँड यूज चेंज केल्ली आसा
आनी त्यो लँड यूज चेंज करपाचो कारण कितें कित्याक ह्या बिल्डर लॉबींग व्हडले भायले लॉबीज जे आसा तांकां जाय तशें मनमानी करपाचें आनी हांगा कन्स्ट्रक्शन वाडोवपाची सो फायनली तुमचो डिमांड कितें लास्ट आणि जर समज तुमच्यो मागण्यो पुराय जावना तुम्ही फुडें कितें पळय करतले सिंपल आसा डिमांड लोकांचो इतलोच आसा की जो इन्स्पेक्शनाक हांगा येयला तेणें सारकें इन्स्पेक्शन कंडक्ट करचें अलॉंग विथ द सरपंच जो सरपंच हांगा आसा बाकीचे जे गांवकार आसा गांवचे लोक आसा तेंच्यांनी सारकें इन्स्पेक्शन करचें आनी तें नोटिफाय करून तेणें दाखोवचें अलॉंग विथ आमकां तो प्लॅनूय पळोवपाक जाय खंयच्या आदाराचेर तुमी हें दिल्लें आसा कल्वट बांदपाक हें सगळें क्लियर जावपाक जाय तेन्नाच तेका लागून तेका लोक हांगा रावल्या तेजो आन्सर घेवपाक मेजरमेंट घे म्हाका सांग तुमी आतां ती प्रॉपर्टी आसा ती तेका तुमी कितें कन्वर्जन दिला यू आर TCP ऑफिसर यू हॅव कम अलॉंग विथ ऑल द फाइल्स डॉक्युमेंटेशन यू कांट कम लायक चेकिंग युअर हँड्स मी कोर्टाच्या तुम्ही जे आता परमिशन त्यांना ग्रांट केला एज पर दॅट परमिशन ऑफ दॅट कल्वर्ट इज प्रपोज करेक्ट यू कांट से लाइक दॅट यू हॅव कम फॉर द inspection no you have to tell us because you have come for the site inspection that's what I'm saying you have to come with the documents while doing the inspection you can't come shaking your hands like this look which officer Jaydev is the deputy town clerk, correct? So he should have come over here, no? Before proposing, listen one thing. What I am saying is that before proposing anything, then you'll have to do a site inspection, proper site inspection. You have seen the densely trees over there, and you'll have already proposed it for land use change under that kind. All it has been approved as per Sarpanch approval. So when you are granting a permission, you have not checked the crossing of Nalla. And there is a high tide when there is a heavy rainfall. There is a high tide over there. So you have not checked it. And how you can give a permission? So without checking reality, sitting in the office and signing everything. So basic thing is there. That's it. That is the government of the day. बेसिक कितें आसा तुम्ही येवन पळोवपाक जाय आसलें जेन्ना तुमी वॉट एवर परमिशन तुमी ग्रांट करता सगळ्याक अशेंच जाला आख्खे गोंयभरान तुमी 39 आसूं 72 आसूं आनी कितें आसूं तुमी अप्रुवल दिता सोडटा हांगा लोकलांक कितें इफेक्ट जातले रोड केदो आसा थंय आमी पळयला रोड 3 मीटर थंय तितलोच कलवडाचो रोड आसा तुम्ही कसो तांकां परमिशन दिता गिविंग कन्स्ट्रक्शन लायसन्स यू हॅव टू कम फिजिकली आणि चेक राइट यू हॅव टू चेक the culvert from in to in is 430 Which provision of the TCP he is authorized for culvert? It is road and bridges. PWD road and bridges for permission. दॅट्स व्हॉट आय एम सेइंग आमकां शिक्षण गाडो बंद आमकां तुम्ही आता खंयच्या बेसिसाचेर केला तुम्ही करूंक शकना न्हू तुमकां एवरी टायम लोकांक कोर्टान वयचें पडटा लोकांक डिफरंट डिपार्टमेंटान अथॉरिटीजान वयचें पडटा तेन्नाच तुमी येता नाजाल्यार तुमी येत ना कोण सांगले ऑफिसर सांगले मिनिस्टर सांगले वॉट एवर कोण सांगता तुमी अप्रुवल दिता दीस इज कंप्लिटली रॉंग आयज लोक येयला तूं वचपाक सोदता कशें कित्याक जाल्यार तूं आन्सर ना ते जयदेवाक सांग जयदेवान हांगा येवपाक जाय आसलो सायटीचेर इतले लोक आयज जमले हांगा आमी बसून हांगा येयले स्पेशली लोकांनी आपयला म्हणून तेन्ना जयदेवान हांगा स्पेशल येवपाक जाय बिकॉज ही हॅज गिवन द परमिशन करेक्ट Deputy Town Planner is concerned officer to give a permission. You should have been present. Or your TCP board, whichever board has granted this permission, you should have come over here. Or you should have called CTP. She is sitting in the office there and she is not doing anything. She is saying, no, the board has granted. You are not giving a proper documentation. हांगा तुम्ही सगळे झाडां पळय मरे झाडांची हायट पळय केदी व्हडली झाडां आसा 50-100 वर्सांची झाडां आसतली तुम्ही त्या झाडां सगळीं आतां फाल्यां फॉरेस्टान घालतले दोनूय डिपार्टमेंट त्याच मिनिस्टराक लागता थंयच अप्रुवल दितले कटींग करपाक सेईंग दॅट इट इज ऑलरेडी बीन लँड यूज चेंज सो कशें तुमी 39 येच्या अंडर तुमी कशें अप्रुवल दिता हांगा आख्खो तुमी गांवाची वाट लावन उडयतले कित्याक दोनूय सायडीच्यान आसगांव अंजुणच्यान दोनूयच्यान उदक येता तें उदक हांगा भरता खंय तें सॉर्ट आउट करपाक सांगून तुमी परमिशन ग्रांट करता हाऊसिंग बोर्डाचे उदक दुसरें येता आख्खे दोंगराचे ते दुसरे वाटेन येता तितून कल्वट घालतले जाल्यार पळय हाव विल गोंया सोपयले 39 and 49 TCP डिपार्टमेंट तुमी खंयच्याच हे कन्सर्न हे घेयना तांच्या बेनिफिटाक विलेज पंचायतीचे घेयना लोकांचे घेयना कोणाचेच घेयना कोणाक घालपाक ही झाडां आसा म्हणून तुमी TCPन फॉरेस्टाचे अप्रुवल घेतलेले आमी सिलिंडर घालपाचे अप्रुवल दिवपाक
येदो असो रोड आसा येदो असो रोड तुम्ही भितर वचपाक मेळना. Existing road over there, culvert to culvert is 4.30. कोहे दिले. कॉल आहे तुझं कल्वर्टाचे मध्ये ते प्लॅन 4.30 दाखय म्हाका मातसो तूं. म्हाका मातसो पळोवपाक जाय. तेका अप्रोवल दिवचो प्लॅन प्लॅन दाखय मरे आता तूं इन्स्पेक्शनाक गेला Sir, वी वॉन्ट every inspection, the right person never comes. This is the trick of the government. This is always the trick. Huh? I want to Third see person the coming. plan of I don't know. propose whatever you have proposed over there. You come to show What your you are face. saying like this? You have come for inspection. You have come for site inspection. You are saying that I will discuss. You have to carry along with you all the plans and documents. Whatever permissions you have given to them. How you can say it like that? माझे ऑफिसर डायरेक्टली मी जस्ट वन टेक No, तो कोणी जे जे असू जाल्यार तेजे वयले असू बतिका असू ऑफिसर तुम्ही हांगा सायडीन इन्स्पेक्शन येता तुम्ही डॉक्युमेंट्स घेवन येवपाक जाय इट इज युअर ड्युटी यू आर नॉट कमिंग विथ द डॉक्युमेंट्स कसली आली फायल करली प्लॅन दाखय